Argan tuka sumenjeju, oglab tuka sumenjeju, naman tuka sumenjeju, jai tuka sumenjeju, stuti tuka sumenjeju, aradan tuka sumenjeju, vandan tuka sumenjeju, man tuka sumenjeju. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. मगाचेनो हांव कितें म्हणल्यार राग आमी अनेकले गाडी दवरल्यार वो राग आमकां मुखार जाता आमी कितले मागल्यार हे रागातावन आमकां पयस जावंकूच तूं सोडिना तो सैतान म्हणलें आमकां मागीर नाडूंक घेता हे राग तावन आमचे थंय काडी जाय जाल्यार हे देवाचें उतर आमच्या काळजांत रिगोवन तें आमी सांगचे बरी आमच्या तोंडांत उलो मारून देवाक उलो मारून आमी सांगूंक जाय पडटा इसाया 45 ओळ 2 आनी 3 अशें म्हणटा हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो पर्वत समतोल करतलो आनी लोगडाचे आडांबे मोडून उडयतलो काशाची दारां फूड करतलो आनी हांव तुमकां म्हजी वळख दितलो हांव म्हजें नांव वळखतात ती म्हजेर विश्वास दवरून आसतली म्हणून सरेस्पर देव आमकां अशें म्हण जागयता आनी दुसरें म्हणटा आमकां तुमी पिड्या आयल्या वेळार पिड्याक तुमी भियेनाकात कित्याक किर्तन 41 म्हणटा तूं हांतुळणार आसतना दुसरी वळ सांगता 41 तुका दुसरी वळ म्हणटा तूं पिड्यान पडून हांतुळणार आसल्यार हांव तुमकां म्हजो आदार दितलो आनी पिड्यान जो काडून तुमकां वयर घालतलो भलायकी दितलो म्हणटा आनी तशेंच आमी जेरेमिया प्रवादीच्या पुस्तकांत 20 अवस्वार आनी 11वी वळ आमी अशें सांगल्यार एक पूण बळवंत वीर सारको सरेस्पर म्हजे सवे आसा देखून हांव आदलून पडची ना ते म्हजे दुस्मन आदलून पडटले आनी म्हजेर ते जैत व्हरचे नात ते लजेन भरतले आनी तांची ससनीक लज केन्नाच विसरून वयची ना आनी ते सफळ जावचे ना देवाचें उतर अशें म्हणटा आनी आमकां देवाचें उतर आमी तोंडान सांगची जाल्यार ती देवाची उतरां आमच्या मनांत येतीच जाल्यार ती देवाची उतरां आमी सांगूंक आमचें तोंड उगडून आमी सांगचे तरी आमकां देव कितलो आदार दिता म्हणून आमकां देवाचें उतरां मरीपत आमकां कळीत जाता हेब्रेवाच्या पत्रांत 4 अवस्वर आनी 12 वळ म्हणटा देवाचें उतर जिवे आनी क्रियात्मक ते खरें 2 तरेच्या तलवारी सारकें हाडांचो सार संद हाडांचो सार सयत मेकळे करता पर्यंत ताका विदूंक सकत आसा तितले ते हाडांच्या सारांत आमचे ते देवान कितें आमी गेलां देवान आमचे ते मतीक कितें घालता तें आमकां उगडूंक शकता देव सांगता तुज्या काळजाच्या आत्रेक आनी मनाची चिन्नां देव परकेता अशें सांगता आनी जेरेमिया 17 देव म्हणटा जेरेमिया 17 आनी वळ 14 म्हणटा सरेस्परा म्हाका बरो कर हांव बरो जातलो म्हजें तारण कर म्हाका तारण मेळटलें सरेस्परा हांव तुजी स्तुती करता आमी देवाक स्तुती केल्यार आनी शिवासनार आसलो जेजू सकला देवन आमचे कुशीन रावता हें आमकां कळीत जाता अत्यंत तुमी देवा कडेन मागा आनी देव खंयच्या रूपान येता तुमकां कळीत जाता तुमी कुडान बसून मागतना देव तुमकां प्रत्यक्ष जातालोच कित्याक म्हणल्यार देवाची उतरां तितली आमकां सदाळ सक्षीप तरान हांगा आमकां अर्थभरीत कळोवच्या खातीर आमकां जागयतात आनी सांगतात आनी नाताळाक कशी जेजूक वळख मेळ्ळी जेजूची वळख मेळ्ळी जेजू सांगता म्हजी कशी वळख तुका म्हणून विचारता नाताळ जेजू लागीं विचारता जेजू सांगता तुका फिलिपान आपोवच्या आदींच हांवें तुका उलोव तूं अंजुराच्या रुखामुळी आसतना हांवें तुका पळयलो ताका तो जेजू म्हणटा हांवें तूं मेस्री तूं देवाचो पूत हांवें तुका पळयलो म्हणून तूं सतपुरताय गे तूं वर्ती आजपा देखतलय म्हणटा पूण जेजू म्हणटा हाका नाताळाक आनी तशेंच आमी सांगचे जाल्यार जेरेमिया 30 वळ 17 म्हणटा हांव तुका परतून भलायकी दितलो तुजें गाय बरें करतलो आनी हांव तुजी स्तुती करतलो म्हणून हांव जेजूच्या उतरांनी ताका गळचिता आनी ताजें उतर आनी संक्षेप तरान तो उगडता आनी जेरेमिया ल्हान आसतना जेरेमियाक कशें मागचें म्हूण कळनासलें जेरेमिया सांगता
हांव म्हाका मागोवंक कळना सरेस्परा म्हाका मागोवंक कळना आमी कशें मागचें म्हूण म्हाका कळना ताका जेजू म्हणटा तुका मागोवंक कळना जाल्यार तूं म्हजो हात तुज्या तोंडा लायता म्हजी उतरां मोडूंक विबाडूंक नाश करूंक आनी नव्यान बांदूंक ऋतू करूंक हांव तुका धैर्य दितां ते म्हज्या उतरा वरवीं हांव म्हजी उतरां तुज्या तोंडान घालता ती उसार आनी थंयसर परतून सांगता 48 ओळ म्हणटा ते जेरेमिया ते जेजू म्हणटा जेरेमियाक तांणी दुसऱ्या देवाक दुंप घालून पुजा करतली हातान केल्ल्या मुर्तीची पुजा करता आसतना जेरेमियाक जेजू म्हणटा तुमी पूण तुजें कामार बांद आनी हांव तुका फरमायता आनी तांकां तूं अशें सांग आनी तांचे मुखार तूं खांपा नाका नंतर हांव तुका खांपाशें करतलो म्हणटा सरेस्पर आनी सगळे देशा विरोध आनी राय आनी जुदाच्या राय आनी फुडारी विरोध याजका आनी लोकां विरोध हांव जेरेमियाक एक घट्ट शहर आनी एक लोंगटाचो खांबो आनी काश्याची वणंद करता म्हणटालो आनी तशेंच आमकां एक 32 किर्तन 32 आनी 8 ओळी 8 सांगता आमकां एक शिकोण दितालो एकलो आसा तोच जावन आसा आमकां जेजू ताज्या शिकोणेक आमी कान दितात जाल्यार आमची ही शिकोण आमी आयकन जाल्यार ह्या उतराची खरी वळख ह्या उतरा वरवीं जेजूची वळख आमकां गोतू जाता कळीत जाता आनी ह्या उतरां मरीपात जेजू सांगता 32 किर्तन 32 8वी ओळ जेजू अशें म्हणटा हांव तुका शिकोण दितलो तुवें धरूं जाय ती वाट हांव तुका दाखयतलो म्हजे दोळे तुजे दवरून हांव तुका भूत दितलो म्हणटा आनी सरेस्पर तशेंच म्हणटा म्हजेर विश्वास दवरा आनी म्हज्या बापा लागीं विश्वास दवरा आनी जुवांचे 15 वर्सां 7वी ओळ सांगता तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावतीच जाल्यार हांव तुमी कितेंय मागशात जाल्यार हांव तुमकां सगळें दितलो हें सरेस्पर जेजू म्हणटा हांव तुमी कितें आसयतात कितें मागतात ते सगळें हांव दितलो आनी मालाकी पुस्तकांत 3 वर्सां 10वी ओळ म्हणटा म्हज्या मंदिराक खाण आसचे खातीर तुमचे पुर्त दशांश म्हज्या भंडाराक हाडा आनी ह्या परी म्हजी परिक्षा करा म्हणटा दालबरसो सरेस्पर आनी हांव तुमचे खातीर मोलबाची दारां उगडून आनी तुमचे दराल आशिर्वाद वतलो की नांगी म्हूण पळया म्हणटा तशेंच मातेव 16 वर्सांत 13वी ओळ सांगता आमकां हांगा येवचे पयले लोकांची आमी वेगळी वळख जाता पूण आमकां जेजूची वळख धरूंक मस्त कश्ट आमी कितलो तेंमतोन आयल्यार हांव तूं मस्त तेंमतोन हांव येता जेजूची खरी वळख म्हाका पोल मिसरी म्हाका येवचें आयकुनचें भायर गेल्या उपरांत मागीर इंगडस आतां देवाची उतरां कितें म्हूण म्हाका कळीत जाल्ल्यान ह्या देवाच्या उतरांनी मातेवाची 16 वर्सां आनी 13वी ओळ सांगता शिसा लागीं विचारता जेजू लोक म्हाका कोण म्हूण म्हणटात म्हणून ताका शीस म्हणटात तूं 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 क्रिस्त म्हूण शिमाम पेद्रू म्हणटा ताका शिमाम पेद्रू म्हणटना जेजू म्हणटा बागी तूं शिमाव योनाच्या पुता हें तुका उगडापी केल्लें म्हज्या देवान सर्गींच्या बापान कोणेय मनशान न्ही म्हूण सांगता तशेंच आनी एक जेरेमिया 29 ओळ 11 म्हणटा तुमच्या म्हजे वय तुमचे बसून हांव कितें दिवंक तुमकां तयार आसात म्हूण म्हज्या मनांत हांव खरेंच जाणा हांव तुमचे बसून भरवोसान भरलेलो फुडार तुमकां दिवच्या खातीर हांवें ह्यो येवजण तयार केल्यात म्हणटा तशेंच आनी जेजू म्हणटा किर्तनांत देव आमचो आसरो 46 वर्सां पयल्या वचून देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ कश्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार बोई कांपात जाल्यार दर्याच्या दोंगर दर्यान तरतरीत जाल्यार ताजे उसांबळ एक दर्या तरतरीत जाल्यार आमी भिवची ना कित्याक दालबार असो सरेस्पर आमचे सगळे आसा जाका बसो देव आमचें खोटें आनी
आम्ही जोसवाच्या बुकांत आवचवर एक आणि नो ओल्ड नो म्हणटा द्रड राव बियानाकांत धैर्य हांव तुका सांडिना सोडिना म्हणलो जेजू हांव तूं खंय गेल्यार हांव तुज्या आसा म्हणून तांकां धैर्य दिता आनी आमी सांगचे जाल्यार तिमोथीचे सेकंड दुसरें तिमोथी दुसरें आनी 7वी वळ म्हणटा भिंकूर आत्मा तुमचे ते हांवें दिवना हांवें एक बलवंत मोगाळ स्वानियंत्रीत करता तो आत्मा हांवें तुमकां दिला हे आमी ह्या आत्म्यान आमी धैर्यादीक जाता आनी रोमाघराच्या पत्रांत 8वो आवस्वर 14 वळवी सांगता जांकां सोलोवन व्हरता तो देवाचो आत्मो थानी जावन आसा देवाची भुरगीं आमी निजागी देवाची भुरगीं हांगा आमी आयिल्ले जाल्यार आमकां कळटा एकामेकाचे आमी हें उतार आयकचे जाल्यार कितले तेंप जावन हांगा येता हे 4 भावांनी इमती ह्या 4 भावांनी नाताळाक कशें त्या जेजू कुशीन हाडलें तशेंच ह्या 4 भावांनी आमकां ह्या पाद्रेबा कुशीन हाडून आमकां त्या पाद्रेबांनी आमकां जेजू कुशीन हेची वाट दाखयली आनी मोतेलो आवस्वर सांगता हे 5वी वळो किर्तन तुजी वाट सरेस परत परती आनी ताजेर विश्वास तर आनी सगळे तो करतलो म्हणटा वय आमी देवाचेर पातयेनी दवरून आमी करता जाल्यार ते सगळे आमी कोणाकी बेजे म्हणना कोणाकी आमी कोणीय जावन दी आमकां कोणी आमकां मागणें येतल्यांक उलोवन आसतात उलोवनचे जाल्यार तांकां सोडा म्हणून सांगता ते उलोवन आसले ते फंडांत पडटले म्हूण देवाचे उतार ताका सांगता आनी आमी प्रत्येक जावन बे आमचे पयस करीचे जाल्यार इसाया 41 आवस्वर 41 आनी वोळ 10 म्हणटा भियेनाकात हांव तुमचे सवे आसा घाबर नाका हांव तुजो देव हांव तुका घटाय दिता हांव तुका मजत दिता हांव तुका म्हज्या जैत्यवंत उज्या हातान होकून धरता तशेंच इसाया 43 वोळ 2 म्हणटा तूं उदकांतल्यान वेसी जाल्यार हांव तुज्या सवे आसा आनी न्हंयतल्यान वेसी जाल्यार त्यो तुका बुडोवचे नात आनी उज्यांतल्यान तूं चलशी जाल्यार तूं लासून वेचे नाय कित्याक हांव सरेस तुजो पवित्र देव तुजो सोडून धर म्हणटा आनी आमी भियोनची म्हणी आमकां गरज ना कित्याक आमी बेजे आमी देवा थंय आसले जाल्यार आमी देव आमकां धैर्य दिता जाल्यार आमी कोणाकी भिवन चलजे म्हणून ना देव आमकां वाट दाखयता देवान आमकां सोडून घालूं ना आनीकय म्हणटा जेजू जोसवांत पयलो आवस्वर एक आवस्वर 5 वळीन ती सांगता तूं जिवंत आसा जरी हांव तुजे सवे आसतलो जशें मोइजे सवे आसलो गे तशेंय हांव तुजे सवे आसतलो म्हणटा आनी आमकां इतले धैर्य दिवचे उतार आनी अर्थाबरी जावचे उतार आमकां हांगासर मेळटा म्हणून हे तुमकां सगळ्यांक कळीत आसा म्हणल्यार हांव मस्त तेंप जावन हांगा येतली पाद्र्याब वच पाद्र्याब थंय कार्नाड मागणें दिताले तेंय पाद्र्याबाचे हांवें रेतीर केल्या ते व्हडलो माटो घालून इतलो लोक येतलो गे व्हडलोसो माटो घालून त्या वेळार हांव हे म्हाकाय हांव मागीर पाद्र्याब गेल्या हांव रेतीर सोडलें हांव रेतीर वचनातलें मागीर ताज्या उपरांत म्हाका एका भयणीन फाल्यां मारच्या भयणीन सांगलें ते फाल्यां तो पाद्र्याब आयला जेरी पाद्र्याब आयला ते घरान रेतीर जाता ये बाये म्हणून सांगून म्हाका आपयलें ताज्या उपरांत म्हाका तिणें वाट दाखयली तिजे थावन आज वर एक देवान म्हाका हांगासर येवंक पावो जालें हे सगळ्याक मागीर देवान म्हाका एक धैर्यादी केला भवाटान म्हाका घट केला देव रोमाघरांत सांगता न्ही रोमाघरांत 10 आवस्वरांत आनी 17 वळू आत्तां आमी आयकलें तूं क्रिस्त जेजूचेर भावार्थ दवर क्रिस्त जेजूचेर भावार्थ दवरल्या वरवीं संदेश आयकोंक मेळ्ळ्यार तुका क्रिस्ता प्रगट केल्ल्या वरवीं तुका संदेश आयकोंक मेळटा आनी तुजें तें भावार्थ देवाचें उतार आयकल्या वरवीं भावार्थ उब जाता आनी 10 आवस्वर 9वी वळी सांगता जेजूस सोमी म्हणून तूं तुज्या वांटांनी उसारशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला म्हणून तूं काल जाता सतमिशी जाल्यार तुका सोडून मेळटली हे खंडीत हे देवाचें उतार तितलें आमकां धैर्य दिला गे तितलें आमकां देवान मोती गुजवाड दिवन रातीक सयत हांव एक दीस आमच्या इगर्जेन फोरून हें सवाला जापी आसली म्हाका वतना हांव दुसऱ्यांच्या प्रायवंताच्या घरा एक न्हिदो येतले आपयतात तोळ हांव सांगता ही स्वप्नांत उलयता ही 4 जिव्यो खंयच्यो घे म्हूण विचारले एक सवाल त्या जिव्यो खंयच्यो घे म्हणून एक पाडो एक मनीस एक शिव
ही गारुड वेगान तुमची गारुड म्हूण जाता म्हूण सांगलें की हांवें सांगलें पाडो पाड मनीस जावन आसा मातेवसो स्वार्थेकर पाडो जावन आसा लुकासो स्वार्थेकर आनी शिवून जावन आसा मार्कासो स्वार्थेकर आनी वेगान तांची गारुड म्हूण जाता जावन आसा जुवांचे स्वार्थेकर म्हूण इतलें म्हाका देवान ही उतरां सांगूंक म्हाका आसान ती उडा सांग देवान गेल्यार आनीकय उतरां देवान म्हाका मस्त उतरां दी शब्दांनी म्हाका दृश्ट केला देवाक जावन महिमा हरकत